सगळ्यांकून पयलीं हांव म्हापसा क्लिनीक मेडिकल सेंटर डॉक्टर मिलिंद कोलवाळकर आनी मिलिंद तेजस्वी कोलवाळकर डॉक्टर तांकां हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां, कारण तेंच्यांनी हो मोस्ट इम्पॉर्टंट इनिशिएटीव अंडर CSR हे सिनियर सिटीजन पार्क आमकां म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाक करून दिल्लो आसा. मेन इनिशिएटीव हांगासरलो वर्क करपाचो म्हणजे आमची डॉक्टर तेजस्वी कोलवाळकर ही म्हाका सांगलें की तिणी म्हाका आपल्या हांगासर आपलो मेडिकल म्हापसा क्लिनीक सेंटराचो आपल्याक एक बोर्ड लावपाक जाय म्हणून हांवें म्हटलें की पळय म्हाजे कडेन आनी एरिया ना, पण एक एरिया आसा अशी ती तुका हांव दिता आनी ती तुका डेवलप करची पडटली. आनी तिणी ते रोखडेच एका मिनटान हय म्हणून सांगलें आनी आयज आमकां बरो हांगा सिनियर सिटीजन पार्क तिणी करून दिल्लो आसा. तिणी स्वता आपले एफर्ट्स घालून स्वता हांगासर म्हणजे स्वता येवन हांगासर पळोवन कशें हांगासर मॅनेज जातलें ते स्वता फिल्डार आसताली ती आनी स्वता तिणी करून घेतलेलें आसा. आमकां डिफिकल्टीज भरपूर येयले, पोल्स आसले, प्लस हांगासर BSNL इलेक्ट्रिसिटी पोल आहलो मेजर म्हटल्यार हांगासर BSNL पॅनल्स असले, PWDचे चेंबर्स असले ओपन असले, सगळे डिपार्टमेंटाक कॉर्डिनेट करून आयज आमी हांगासर सगळे सिस्टमॅटिकली करून घेतलेलें आसा. तशेंच हांगासर आमकां 2 स्कुलां आसा, सेंट ब्रिटो आनी न्यू गोवा स्कूल, आनी ती स्टुडंट्स आसा पळय ती रस्त्यार रावतालीं आनी तांकां हो बसपा खातीर एक प्लेस जाल्लो आसा, तसो सिनियर सिटीजनां खातीरूय एक जाल्लो आसा. आनी भुरगीं आमी पळयताली की अशी टर्न घेवन अशी येताली आनी अशें हांगा पेरंट्स व्हेकल्स दवरताले ते खातीर ती वयताली. पूण आमी तेन्ना ट्रॅफीक पुलिसांक घेवन आमी पळयलें की भुरग्यांक जाता तितले नियरबाय जावपा खातीर आमी तांकां स्पेशल पे करून घेतलेली आसा की डायरेक्ट भुरगीं थंयच्यान डायरेक्ट हांगा ड्रॉप जाता पळय जे वयतली पळय चलून वयतली पास जातली पळय तशी थंय तांकां एक्सिडेंटल कांय घडपाक जायना म्हणून आयज हो म्हाका दिसता बरे तरेन सगळें ऑर्गनायज आनी वेल हो सिनियर सिटीजन पार्क जाल्लो आसा. त्या खातीर हांव परत एकदां तांकां थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमदारानूय तांकां आमदार आमचे जोशुआ पीटर डिसूजा आमच्या मदीं आसा, तेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. ह्या भितर तेणी आमकां बेंचीस दिल्ले आसा, त्या खातीर तांकां थँक्यू म्हणटा. अशेंच हें मेंटेन दवरचें म्हणून हांव डॉक्टरां कडेन मागता, जेणे करून की सिनियर सिटीजन हो पार्क इन फ्युचर असोच बरे तरेन मेंटेन उरचो. पयले स्वातेन सगळ्यांक देव बरो दीस हाडयता. सगळ्यांक आमचे मोदी आसा, आमचे म्हापसा नगरपालिकेचे आदले चेअरपर्सन गायत्री आमिशाळ, तशेंच हांगा एक्स कावन्सिलर ऑफ वॉर्ड नंबर 5 ॲडवोकेट शशांक नार्वेकर, तशेंच डॉक्टर मिलिंद कोलवाळकर, डॉक्टर तेजस्वी कोलवाळकर. A very prominent space in Mapsa gets a facelift today, and I am very proud that it is none other than a very prominent family that lives in this locality, that have started their career in this locality, that has contributed so much towards the city of Mapsa and all the citizens that have lived not only here but all its surroundings. Poile Swatin, I would like to congratulate Dr. Milind Kolvalkar and Dr. Kolvalkar Mapsa Clinic along with his wife Tejaswi, their entire family, for all the effort that they have put towards dedicating their life in service towards the people of Mapsa. Secondly, this very beautiful triangular space that we have, that I have also stood at this place when I was a young boy traveling towards St. Brito School. We used to live in Dangi Colony at the time, so we had to walk through this park, through this space to go to school. Sometimes I would get picked up from this space, and rightfully, as ex-chairperson Madam Priya Mishal mentioned, हांगा जायती भुरगीं सकाळी फुडें ड्रॉप जातात आनी स्कूल सोंपता तशें 1:30 ते 2 मेरेन हांगा सगळीं भुरगीं जमतात. I am happy to say that it looks very, very beautiful. It looks very, very, very cute. And I think Mrs. Kolvalkar has put in a lot of energy, a lot of effort to make sure that she has personalized it towards her liking, the way she would envision it for the children as well as all the other people that will use this space. I think मुद्दम चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण हें करपा खातीर सांगतना खूब सोंपें, बट म्हाका दिसता तिणे जे त्रास भोगलेले आसा, एंड वी हॅव बीन इन कॉन्स्टंट टच थ्रू माय ऑफिस to make sure that she gets all the support that was rightly needed, because this triangular space, like I mentioned, is not only for the benefit of the people that are going to sit here, but most importantly for the students of the schools. जशें आता शेनवार मेरेन स्कूल सुरू जातले, it is going to be a fresh
smile on the students' faces when they know that they have a space to sit down while they wait for their parents to pick them up. This is, I believe, the most important aspect of this triangular space. Tashets, the most important thing that I was concerned about was the milk booth, but Madam has designed it and refurbished it so well that when I saw the photos, it gave me, I had a big smile on my face with the way she has really taken the time and energy towards making it beautiful. So again, a big thank you to both Dr. Milind and Dr. his wife, Dr. Tejashree, for doing up this space. We will be most welcome to welcome you all to do much more spaces in the future, and let this be the beginning, a starting point, and seeing the way that you get involved with it, seeing how much interest you have shown in it, and being a local from Apsa, Dr. Milind has like I said, has his grassroots here. म्हाका दिसता खंय तरी म्हापशेकारांक एक तेंचे कडल्यान एक बरी सुविधा फुडें गावची